नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आसामांतल्या गुवाहाटी शारान आयज दनपारां लोकप्रिय गोपीनाथ बारडोलोई आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या नव्या टर्मिनल इमारतीचें उक्तावण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें. तशेंच तांच्या नांवान उबारिल्ल्या विमानतळाच्या नव्या टर्मिनला भायर आसामाचे पयले मुखेलमंत्री गोपीनाथ बारदोलोई हांची 80 फूट उंचायेच्या पुतळ्याचें उक्तावण केलें. गुवाहाटींतल्या भौशीक मेळाव्याक संबोधीत करतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें, आयज उदरगतीचो उत्सव मनोवपाचो दीस आनी परतून एक फावट आसामाच्या उदरगतीक नवो अध्याय जोडला. हो फकत आसामाचो न्हय तर पुराय ईशान्य देशाच्या उदरगतीचो उत्सव आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हटलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सशस्त्र सीम दळ म्हळ्यारूच एसएसबी तांच्या रायझिंग डे निमतान सगळ्या कर्मचाऱ्यांक परबी दिल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें, एसएसबीचे अखंड समर्पण, सेवा आनी बलिदानाची उंचेली परंपरा आसा. तांणी फुडें सांगलें, ह्या दळाची कर्तव्याची घट भावना राष्ट्राचे सुरक्षेचो एक म्हत्वाचो खांब थारला. आव्हानात्मक वाठारांत आनी मागणी आशिल्ल्या कार्यावळीच्या परिस्थितींत देशाची राखण करपाक एसएसबी कर्मचाऱ्यांची भुमिका उजवाडाक हाडून श्री मोदी हांणी सांगलें की हे दळ राष्ट्राचे सेवेंत सदांच जागरूक आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांचो विकसीत भारत जी विधेयकाच्या हेताचेर भर दिवपी लेख शेअर केला. सोशल मिडिया पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें, आधुनीक रोजगार हमी चौकटी वरवीं ग्रामीण उदरनिर्वाहांत बदल करपाचेर हे विधेयक आसा. शेतकी उत्पादकता सुदारपा वांगडाच कामगारांची सुरक्षीतताय घटमूट करप, थळावें नियोजन आस्पावप, कल्याणकारी येवजण्यो एकठांय करप आनी फ्रंटलायन क्षमता वाडोवप हाचेर विधेयक भर दिता अशें श्री चौहान स्पश्ट करता अशें तांणी सांगलें. हें विधेयक समाज कल्याणाचें रोल बॅक न्हय तर ताचें नूतनीकरण, विकसीत आनी आत्मनिर्भर ग्रामीण भारताच्या दृश्टिकोना कडेन जुळटा अशें प्रधानमंत्री हांणी अधोरेखीत केलां. विकसीत भारताचें परराष्ट्र धोरण म्हत्वाकांक्षी आसूंक जाय, दीर्घकाळाची क्षितीज वाडोवपाची येवजण आसूंक जाय अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हटलां. जागतीक स्थिती आनीक घटमूट करपा खातीर जाय तितल्या इश्ट देशांचो आस्पाव करपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. पुण्यात जाल्ल्या सिम्बॉयसिस इंटरनॅशनल युनिव्हर्सिटीच्या 22व्या दिक्षांत सुवाळ्यात विद्यार्थ्यांक संबोधीत करतना डॉ. जयशंकर हांणी तरणाट्यांक, खास करून विद्यार्थ्यांक विकसीत भारत 2047 हें ध्येय साध्य करपा खातीर देशाच्या प्रगतीचे मुखेल चालक जावपाचो उलो मारलो. ह्या सुवाळ्यात डॉ. जयशंकर मुखेल सोयरे आशिल्ले. सद्याच्या काळांत तंत्रगिन्यान, भांडवल आनी गुंतवणूक ह्या सारक्या वाठारांनी म्हत्वाचो दबाव आनी ताण आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी नदरेक हाडलें. फुडाराच्या आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर भारतान आपली उत्पादन क्षमता वाडोवप, तंत्रीक वाड आनी एकंदर क्षमता निर्माण करपाचेर चड लक्ष दिवपाची गरज आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. लडाखान आयज लडाखी नव्या वर्सा निमतान लोसार महोत्सव मनयतात. नायब राज्यपाल रविंदर गुप्ता हांणी लडाखान भक्ती आनी खोशयेन भरिल्ल्या पारंपारीक नव्या वर्साची म्हळ्यार लोसारची भांगराळ्या खिणाची लडाखाच्या लोकांक परबी भेटयल्या. लोसार सगळ्यांच्या जिणेंत शांती, समृद्धी आनी मोग आनी एकवट घेवन येवं अशें मागणें नायब राज्यपाल रविंदर गुप्ता हांणी मागलें. खेळ. भारतीय क्रिकेट नियंत्रण मंडळान येवपी ICC T20 विश्वचषक 2026 खातीर 15 खेळगड्यांचो पंगड जाहीर केला. सूर्यकुमार यादव T20 विश्वचषक पंगडाचें फुडारपण करतलो. फिटनेस आनी फॉर्माच्या हुस्क्याक लागून शुभमन गिलाक देगेक दवरला. अक्षर पटेलाक परतून उपपद मेळ्ळां. विकेटकीपर बल्लेबाज ईशान किशन, संजू सॅमसन आनी अभिषेक शर्मा जाल्यार रिंकू सिंग, तिलक वर्मा, पेस ऑलरावंडर हार्दिक पांड्या, शिवम दुबे, स्पिन ऑलरावंडर अक्षर, वॉशिंग्टन सुंदर आनी रिंकू सिंग, वरुण चक्रवर्ती, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, हर्षदीप सिंग आनी हर्षित राणा हांचो पंगडान आस्पाव आसा. हवामान.
भारतीय हवामान खात्यान फुडले 4 दीस अस्तंत बंगालाच्या वाठाराचेर बर्फ पडपाचो अदमास उक्तायला. जम्मू काश्मीर आनी लडाखांत फाल्यां व्हड प्रमाणात बर्फ पडपाची शक्यताय आसा, अशें भारतीय हवामान खात्यान मुखार सांगलां. दिल्ली, उत्तराखंड, हरियाणा, चंदीगड, अस्तंत उत्तर प्रदेश, उत्तर मध्य प्रदेश आनी बिहारांत फाल्यां सकाळी मेरेन दाट धुके आसपाची शक्यताय आसा, असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. आयज तेलंगणा आनी कर्नाटक थंड ल्हार अणभवपाक मेळूं येता, अशें हो भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.